नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. जिल्हा पंचायत वेंचणुकेत युवा युवती बरोबरच 78 हुपलेले जाणट्यांमदीं मतदानाची उमळशीक. काही खुशी काही गम कळटले उमेदवारांक सोमार मेरेन. कुर्टी फोंडेच्या मतदार केंद्रार एकाच नांवान 2 खेपे मतदान. प्रिसायडिंग ऑफिसरान घेतले ना गंभीरसाणेन. वोटराक अजूनय होलमले ना कुवाडें. यात मुक्ती वडामळ किर्लपालच्या संकेतस्थळाक. पोर्तुगीजांच्या विरोधात झुजपी झुजाऱ्यांचे असले गुप्त स्थळ. मुक्तीचे 60 उपरांत घेवपाक लागला निमणो श्वास. सांबाळून दवरात झुजाऱ्याचे स्मारक. थळाव्यांचे सरकाराक गाराणे. आनी आतां खबरो विस्तारान. राजकारणी कोणाक म्हणप. काल एक करप आनी आयज वेगळेंच उलोवप. लोकांक पद्दतशीरपणान विसाळेर घालप. लोकांची याद खूबच कमी आसता हें तांकां खबर आसता. मागीर ते सर्वव्यापी तत्वज्ञानां सांगत रावतात. तोच खरो राजकारणी. मिडियाक हे खेपे असले राजकारणी दिश्टी पडले. तशें आमचे कडेन झेडपीच्या यशा संदर्भात केल्ल्या करूंक नासलेल्या कामा संदर्भात कितलेशेच राजकारणी उलयले. कोण सत्ताधारी कोण विरोधक. सगळ्यांचो सूर एकच. आमी लोककल्याण करपा खातीरच आसात. केल्ल्या कामाची पावती मेळटलीच. ऐकात अशी कांय मतां. कांय जाणांची विसंगती लक्षात येतात. अर्थातच ते खातीर इतिहास लक्षात दवरचो पडटा. हीच राजकारणात आणि लिडर जावपा खातीर ती निवडणूक गरजेची आसता कोणाकूय. पूण पंचायतीची निवडणूकूय लडयता. जिल्हा पंचायती खरें म्हणजे जिल्हा पंचायत सुद्दां पक्षपातीचेर जावपाक जाय आशिल्लें. म्हजें पर्सनल मत ते इंडिविज्युअल लेवलाचेरच जावपाचें आशिल्लें. कारण खुबशे तरुणांक दिसता की आमी फुडें सरपाक शकता. त्या तरुणांनी तर आपलो कॅपेसिटीन तर फुडें सरले खूब जाणां वाव मेळटा. ताका ते पक्षपातीचेर जावचें न्ही अशें आमचें पयलीं पासून हें आशिल्लें. सरकारान ते पक्षपातीचेर केलें. त्या खातीर आमकां ह्यो पक्षपातीचेर लडोवचें लागता. कितले येतले सिटी दोनी कडेन उत्तर आनी नॉर्थ गोवात भाजपा मंगोलिटीच्याच दोनी जिल्हा पंचायत मेजॉरिटी म्हणटा तुमी. मेजॉरिटी येतली. तांकांच सपोर्ट दितले कारण सरकार आमचें आसा. सगळे जाण तांकां सपोर्ट दितले. आनी दिवं ना जाल्यार कशें हाडपाचें तें सगळ्यांक खबर आसा. लोकशाही प्रक्रियेतली एक महत्वाची गोष्ट असल्यामुळे हांव केन्ना चुकयना. आणि आज सकाळींच वोटींग करून आयलो. खरें म्हणजे म्हाका एका कॅन्डिडेटान जें हें दिलां पत्रक दिल्लें आसा तेचेर टायम ताणें 7 ते सांजचे 6 पर्यंत घातलेलें आसा. हांव 7 गेलो आनी मागीर थंय लक्षांत आयलें की तें 8 पासून म्हणून. त्यामुळे परत आयलो. पण परत 8 वचून पयलेच घालें हांवें. पयलीं 2-3 जाणांत घातलें हांवें. एक उत्सुकता बरी आसा. म्हणजे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक इतली हें नासलें अशें म्हाका दिसता. एक्सायटमेंट हे फावटी खूब आसा. कदाचित सरकारान मुख्यमंत्र्यान खास करून प्रदेशाध्यक्षान खासदारांनी बीन भरपूर रस घेतलो. ताणें प्रवास मिटिंग्यो बीन घेतल्यो रॅलीज. ताका लागून जनतेत मातसो उत्साह आयला. पण सर आयज आतां आमी 10चो जेन्ना आमी रिपोर्ट घेतलो तेन्ना 10 ते 13% 13%च फक्त वोटींग जाली. आनी काही जाणां कडेन आमी विचारलें की कमी कित्याक जालें काय म्हणून. जाल्यार तेंच्यांनी उत्तरां अशीं काही जाणांनी दिलें की गव्हर्मेंटाची सुटी आसा पण प्रायवेटाक सुटी नसल्यामुळे काही लोक जे वोटर जे आसात ते सकाळी 7 सुमार आपल्या कामाचेर गेल्लेले आसा. सो ताचेर थोडी म्हज्या सारको जाका दिसता की इलेक्शन ही एक म्हत्वाची प्रक्रिया लोकशाहीतली आनी तेजें म्हत्व जाणटा. ताणें वचून वोट केला निश्चित. थंडीचो सिजन आसा त्यामुळे अजून काही जाण थोड्या वेळान येतील. दनपारां वत पडटा तशें येतील. उश्णता थोडीशी वाडल्या नंतर येतील. पूण जरी मतदान आतां टक्केवारी कमी आसली म्हाका खात्री आसा ती वाडटली म्हणून. आणि तशें मतदान कमी हें उरचें ना. उत्सुकता खूब आसा.
सो एका सायडीन BJP सत्तेन आसा आणि विरोधकांक जर आमी चान्स जर दिले जाल्यार ह्या तालुक्याचो जो विकास आसा तो खुंटलो अशें सर तुमकां दिसना? विकास हो खंयचो पक्षाचो आमदार आसा किंवा खंयच्या पक्षाचो प्रतिनिधी आसा हेच्याय पेक्षा कोण प्रतिनिधी आसा हें म्हत्वाचें आसा. कोण प्रतिनिधी आसा तो कशें, ताची दृश्टी कित्याचेर आसा, ताची प्रायोरिटी कित्याचेर आसा, जमनी कन्वर्शनाचेर आसा की जमनी विक्रीचेर आसा की प्रत्यक्ष जनतेच्या हिताचेर आसा, हाचेर तो विकास आसता. विकास बेटे म्हटलें वता आमचें सरकार आसा त्यामुळे सरकार पक्षाच्या मनशाक दिया, पूण सरकार पक्षाचो मनीस दिवन जर ताच्या तकलेन ते भेज्यांत वचचेच ना किंवा ताच्यो प्रायोरिटीज जर वेगळ्यो आसल्यो जाल्यार मागीर ताच्या लक्षांत वचचेच ना. मागीर सगळी अशीच हेच भोग येतले, रस्ते खणलेले दिसतले, पॉटहोल्स दिसतले, पाणी इरेग्युलर आसतलें, हे सगळ्यो गोश्टी दिसतल्यो. सरकार आसून सरकार पक्षाचो आमदार किंवा सरकार पक्षाचो प्रतिनिधी ते सहज करून वयतलो अशें नासता. पण आयचे जे उमेदवार जे आसा पळय तर तांचे जर एज्युकेशन, तांचे जे स्टेटस समाजान आसलेलो, तांणी केलेली कामांचो हेचो जाल्यार ही खंय तरी कमी दिसतात अशें दिसना सर तुमकां? हय, लोकप्रतिनिधी हो सुशिक्षीत आसूंक जाय हें निश्चित. बरें शिक्षण आसूंक जाय तरच ताच्या मनान आसलेल्यो गोश्टी तो फुडें व्हरूंक शकता. एखाद्रो मनान आसातूय गोश्टी पण प्रत्यक्ष ताच्या पदरांत शिक्षण बरें नसत जाल्यार त्यो गोश्टी फुडें वचनात. त्यामुळे सुशिक्षीतपणा ही आसूंकूच जाय. सुशिक्षीतपणा बरोबर योग्य दृश्टीय आसूंक जाय. आपल्या भागाच्यो प्रायोरिटीज कितें आसात त्यो प्रायोरिटीज समजून त्यो कश्यो आपण मार्गी लायतलो ह्यो गोश्टी खबर आसलेलोच प्रतिनिधी जाय. पण आत्ता पेडणे तालुक्यात जे आमदार आसात किंबहुना जे राज्य आता करतात तांचे एज्युकेशन, तांचे स्टेटस ह्याच्या संदर्भात हे पळय, पेडणे तालुक्यात आमदार कोण आसात हे तुमकां खबर आसात. त्या दोगांयचें शिक्षणूय खबर आसात. पण तेचो अर्थ पेडणे मागासलेलो आसा असो ना. पेडणे तालुको जो आसा केरीच्यान सुरू करचो, तेरेखोलच्यान सुरू करचो आनी इब्राहिमपूर पर्यंत वचचें. प्रॅक्टिकली प्रत्येक घरांत 1-2 ग्रॅज्युएट किंवा पोस्ट ग्रॅज्युएट आसात. त्यामुळे हांगा शिक्षणाचो प्रसार मोठ्या प्रमाणार जाल्लो आसा. क्वॉलिफायड तरुण तरुणींचे ताफे हांगा आसात, वाड्याचेर आसात, गांवोगांव आसात. त्यामुळे तशाच प्रकारचे तसेच सुशिक्षीत लोकप्रतिनिधी जर आयले जाल्यार थोडोसो न्याय मेळपाक बरो जातलो. नाजाल्यार आमदारांनी मागीर देवळां दाखोवपाक व्हरप, नाजाल्यार वनभोजनां करप, असले एक्टिविटीज करून वेळ मारून व्हरचो पडटलो. कालच्यान आमी पळयता आतां पासून लोक वोटिंगेक भायर सरल्या आनी आमच्या जे आमचे बूथ आसा रुमडामळाचे आमचे 7 बूथ, हांव 7 बुथांचेर हांव वचून येयला. पयल्यार खूब लोकांची लायन आहा, लोक वोटिंग भायर सरल्या. तशेंच आमच्या दवर्लीनूय आमी पयल्या 10 बूथ आहा, ते सुद्दां बरे तरेचे वोटिंग चालू आसा. आनी आमचे तिकारपाली 3 बूथ आहा, थंय सुद्दां आमचे बरे तरेचे वोटिंग चालू आसा. शांतीनगर आमचे 6 बूथ आहा, ते 6 बुथाचेर बरे वोटिंग चालू आसा. म्हाका दिसता की वोटिंग ही चडशी ही BJPची जाता आनी म्हाका 100% खात्री आहा की दवर्ली सीट आमी BJPचे जिखता, तशेंच आमचे नावेलीचे सीट आमी BJPचे जिखता. खबर आहा BJPचे कितें डेव्हलपमेंट केला तो गोंयचो डेव्हलपमेंट जावं आमच्या नावेली मतदारसंघात डेव्हलपमेंट, आमच्या झडपी परेन तेणी केल्लो डेव्हलपमेंट, सगळें डेव्हलपमेंट पळयल्यार लोकांक खबर आहा BJP शिवाय आनी पर्याय ना. ओन्ली पार्टी BJP ही लोकां खातीर काम करता, लोकां खातीर स्किमी हाडटा. हेज्या पयलीं कांयच केन्ना जावं ना. काँग्रेसीन कितलींशीं वर्सां राज्य केलें. लोकांक खबर आहा, लोकांक सांगपाची गरज ना. आयचे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक जवळ जवळ एसेंब्लीच्याच रुपायल म्हटल्यार आता इतले उमेदीन काल पयलीं लोक प्रचारूय करताले आनीक भोंवताले ह्या वटेच्यान त्या वटेच्यान प्रचार करतात. आनी त्यामुळे इलेक्शनाक जो उत्साह आसा न्हय फक्त हांगा तर आख्ख्या गोंयभर पळयत लक्षांत येता. आनी त्या अनुसार म्हाका दिसता की जवळ जवळ 80 to 85% तरी वोटींग जातलें. आतांच आमच्या हांगसर ह्या बुथाचेर जवळ जवळ 90% वोटींग जाल्लें आसा. तरी वोटींग जें आसा पळय न्ही तें जबरदस्त जातलें अशें दिसता म्हाका.
आनीक नक्कीच कमळ जे आसा पळय भारतीय जनता पक्षाचें चिन्ह हें जिखतलें हातूंत दुबाव उरना. आमी म्हणटात शिरोड्यान 2 कडेन आहा, शिरोडा आनी बोरी दोनी कडेन कशें कितें हय आमची बोरये बीन बोरये हांवें राती एक चक्कर मारिल्ली आनी बोरये बी तशें लोकां भितर भयंकर उमेद आसा आनी त्यामुळे दोनी कडले दोनी सीट जे आसा पळय न्ही हे आमी जिखतले. बुथाचेर जितको उत्सुक प्रतिसाद आसा ताचे क्लियर कट सिग्नल इतलेच दाखयता की लोक जोरान वोटिंगेक येयल्ले आसा. लोक जे वोटिंगेक येयल्ले आसा ते विकासा खातीर येयल्ले आसा, समृद्धी खातीर येयल्ले आसा. लोकांक खबर आसा की आपण जेन्ना एका लिडराक निवडून हाडटा तो लिडर तो कित्याक जाय जाल्यार आपल्या वाठारांतलो विकास करपाक जाय, समृद्धी करपाक जाय. बाकीचे आमचे जे सगळे जे विशय आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन डेव्हलपमेंट आसा ताच्या खातीर जाय, न की कोणाचेर अगेन्स्ट उलोवपाक पर्सनली. किंवा जे लोक थोड्यांक कशें आसा पार्टीचो प्रेम आसा, भारतीय जनता पार्टीचो प्रेम आसा किंवा कमळाचो प्रेम आसा किंवा आमचे जे मोदी गव्हर्मेंट आमच्या सेंटराक प्रायम मिनिस्टर मोदीजी जे काम करता, आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री काम करता, तांच्यांनी कितकेशेच स्किमी ज्या चालू जे मनोहर भाईन स्किमी सुरू केल्ले ते चालू दवरले आसा. तांच्यांनी म्हजे घरी स्कीम केल्या. ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर लोक वोट करता. म्हाका विश्वास आसा की आमचो जो लाठंबारचो झेडपी जो आमचो मळीक आसा पद्माकर अब्दुल मळीक जो रोवल्लो आसा हो नक्कीच भरघोस मतांनी निवडून येतलो. हाच्या बद्दल म्हाका कांयच डावट ना. लोक मतदान करतना विचारपूर्वक करतात. कोणीय कितेंय सांगलें जेन्ना मतदानाक वता तुमी सुद्दां स्वताची जर पळयल्यार तुमी कितेंय सांगात पूण जेन्ना तुमी मतदानाक थंय वतात तेन्ना विचार करतात आपूण कोणाक घालचें आनी कित्याक घालपाचें आनी कोण लिडर बरो. त्यामुळे म्हाका सबंद लोकांचेर आमच्या विश्वास. निवडणुका आज सुरू आसा आणि निवडणुकीच्या निमित्तान पुराय 50 जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीत सकाळपासून खूप मोठ्या उत्साहात सुरुवात केला. हांव समेस्त गोंयच्या सगळ्या मतदारांक जिल्हा पंचायत मतदारांक आव्हान करता की सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून 100% मतदान करचें. जिल्हा पंचायत ह्यो निवडणुका ग्रामीण भागाच्या विकासा खातीर खूप म्हत्वाच्यो निवडणुका आसा आणि त्या खातीर ह्या निवडणुका कडेन पळयता आसतना तितकेच इम्पॉर्टन्स दिवन सगळ्या मतदारांनी ह्या निवडणुका कडेन पळोवचें. आपलो जिल्हा पंचायत सदस्य हो निवडून काडटा आसतना ग्रामीण भागाचो कसो विकास करतलो हाच्या खातीर मतदान करचें. आमी जशें म्हटलां खात्री आसा की भारतीय जनता पार्टीत आमचे उमेदवार सगळे जाण हे मोठ्या प्रमाणात सगळे मतदार वोटिंग करतले हाची म्हाका खात्री आसा. मोठ्या प्रमाणात भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार आणि आमचे सपोर्टेड कॅन्डिडेट ह्या जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकाक निवडूनय येतले आणि ज्या पद्दतीक आमी ह्या फावटी नवीन अजेंडा जिल्हा पंचायतीन एड केला इट इज ऑन कम्युनिटी फार्मिंग, कम्युनिटी डेअरी फार्मिंग, हॉर्टिकल्चर, पिसिकल्चर, फ्लोरिकल्चर हे सगळे फॅक्टर्स आणि महिला सशक्तीकरण हे 2 कंपोनंट जे ॲड केल्या ताजो खूप मोठो फायदो भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या सदस्यांक जातलो आणि खूप मोठ्या आमी 40 मतदारसंघात डायरेक्ट लढयता, 3 युतीच्या माध्यमांतल्यान MGP कडेन आसा आणि 7 जाग्यार आमी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक सपोर्ट केल्या. म्हाका खात्री आसा की आमी लढयता ते सीट हे चडांत चड सीट हे निवडून येतले आणि दोन्ही जिल्हा पंचायतीचेर भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो फडकतलो हे हांव निश्चित रित्या सांगू शकता. डिचोली पुराय तालुक्यात महिलांची संख्या चड आसा जी वोटराचे म्हणजे जो कोण उमेदवार आसा तेचे जिंकपाचे ना जिंकपा तेंच्या हातीन. तुमी सुद्दां एक महिला आज वोटींग केलात, कितें सांगूंक सोदता? हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की गेले 2012 ते आतां पर्यंत आमी सातत्यान पळयत आयिल्लेले आसा. गेली 2020ची जी कोविडाच्या काळान जाल्लेली जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसतलें आनी आयज 2025 इलेक्शन जाता. गेले इलेक्शन सुद्दां कोविड काळान इलेक्शन आसून सुद्दां सगळ्यांनी फुडाकार घेवन फुडें सरून आमी पळयलें की नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत आनी त्याच बरोबर सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीचेर हो भारतीय जनता पार्टीचो झेंडा फडकलेलो. आयज तर कितलीशींच बरी कामां जी आसा ही भारतीय जनता पार्टी केंद्र सरकारान त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी राज्य सरकारान केल्लेले आसा. माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी आणि त्याच बरोबर माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा सकयल म्हाका हमखास खात्री आसा की महिलांक सशक्तीकरणा खातीर अनेक उपक्रम जावं ते RDAच्या मार्फत आसतले किंवा वुमन अँड चायल्ड डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आसतले किंवा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या तर्फे आसतले. ह्या अनेक भागांच्यान काम करता आसतना सगळ्या महिलांक
एक खात्री आसा की आपले सरकार म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आणि ताच्या खातीर मुखार सगळे जण सरून भारतीय जनता पार्टीक वोट करतली आणि ताच्या खातीर हांव सक्षमतेन किंवा हे 100% सांगू शकता की सशक्त जिल्हा पंचायती खातीर सगळीं जाणां महिला फुडें सरून भारतीय जनता पार्टी खातीर वोट करतली. आज तुमची चली वोटिंग करता तुमकां एक खुशी भोगता आसतली कितें कशा प्रकारे एक व्यक्त करूंक सोदता? हांव म्हणजे एक हांव परत एकदां म्हणटा की लोकशाहींतलो सगळ्यांत व्हडलो हक्क जो आसा हो मतदानाचो हक्क आसा आणि ऑफकोर्स ते तिसरे जनरेशन आसा भारतीय जनता पार्टीचे. आमचे पप्पा मागीर आमी आनी ताचे उपरांत ते हमखास ताचें मतदान जें आसा हें भारतीय जनता पार्टीकच आसतलें कित्याक ल्हानपणाच्यान ताणें भारतीय जनता पार्टीचें काम पळयलां, भारतीय जनता पार्टीचे अनेक नेत्यांक ताणें लागींच्यान अनुभवला आनी त्याच बरोबर विकास हो सबंद ताणें पळयल्लो आसा. हमखास हांव त्याचे विचार जे आसा हे भारतीय जनता पार्टी कडेन संलग्न आसात आणि त्याच बरोबर ते एका वेगळ्या जनरेशनाक बिलॉंग करता आणि त्या जनरेशनाक बिलॉंग करता आसतना जेन्ना केन्ना ताचे कडेन डिस्कशन जाता सो म्हाका एक गोश्ट कळून येता की राष्ट्रवाद आणि अंत्योदय तत्व जे भारतीय जनता पार्टीचे आसा हे सदांच ताका आवडटा पण म्हाका दिसता अशा तरेच्या नवीन कितल्याशाच वोटरांक आमी पावपाची गरज आसा एज अ भारतीय जनता पार्टी म्हणून आणि राष्ट्रवाद आणि अंत्योदय तत्व कितें आसा हें बी तांकां कळपाची गरज आसा कित्याक ही दोन तत्वां जर तांकां कळ्ळी जाल्यार हमखास मतदान हें भारतीय जनता आज 2025 ह्या जिल्हा पंचायत निवडणुके खातीर आज मतदान जायत आसा आणि आमच्या मय मतदारसंघांत तर लोकां भितर इतलो उत्साह आसा. दोनूय हांव आतां भोंवून येयलो बुथांचेर कारापूर सरवण भाग आनी हो मय जिल्हा पंचायत मतदान हे दोनूय मोठ्या जोमान चालू आहा. आयज तुमी पळयता आसतले पोलिंग बुथांचेर जी लोकांची गर्दी जाल्ली आसा हितून उत्साह असो आहा की लोकां मदें जे उत्साह आहा हो उत्साह निर्मिती जावपाक कारण कितें आहा की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या पुढारपणान चालणाऱ्या ह्या सरकाराचे लोक खुश आसा आणि तेज्या कारणास्तव आयज लोक मोठ्या संख्येन उमेदीन आयज मतदान करपाक भायर सरलेले आसा आणि आमच्या ह्या मय मतदारसंघातल्या दोनूय जिल्हा पंचायत सदस्यांचे म्हणजे जे काम तेंच्यांनी केल्लें म्हणजे श्री शंकर जोडणकर आणि त्या सायडीसून कारापूर सरवण भागांसून श्री महेश सावंत हे जे आदले जिल्हा पंचायत सदस्य आसले त्यांच्यानी ह्या निधीचो बरो वापर आमच्या मय मतदारसंघा खातीर केल्लो आसा, लोकांच्या जनतेच्या हिता खातीर केल्लो आसा. पूण आयज लोक परत तांकां ह्याच माध्यमांसून हांव सांगपाक सोदता की ह्या पदाचेर आमचेच भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत जे उमेदवार जे आसतले म्हणजे मयसून सौ कुंदा मांद्रेकर आणि कारापूर सरवणसून श्री महेश सावंत परत एकदा ताका तिकेट दिवन ह्या दोनूय उमेदवारांक आमची जनता जी आसा ती बहुसंख्येन निवडून हाडटली हे आमकां खात्री आसा. सकाळी वोटिंग करपाक आयले कशें कितें रिस्पॉन्स आसा लोकां कडल्यान दिसता तुमकां? पळय फर्स्ट ऑफ ऑल मये मतदारसंघान आनी मयान जी आसा पळय ती कडाक्याची थंडी पडटा ह्या दिसांनी. इतकी थंडी कारण आमचो मया जो गांव आसा पळय तो सामको शेतकरी वर्गाचो. हांगा जर मातशें रोडा सकयल पळयलें जाल्यार सामकी शेतां भरलेली आसा, उदक भरलेलें आसा आनी इतकी थंडी आसा की राती आमी जवळ जवळ 1-2 जायसर सुद्दां जागे आसले म्हणजे ओवरऑल नियाळ घेवपाचे की रिस्पॉन्स हो भयंकर आसा. आनी ह्या सरकारा विरुद्ध जे पळय जन आक्रोश म्हणटा पळय जे पळय लोकांची एक भावना जाल्लेली आसा की हे करप्ट गव्हर्मेंट, हे नोकरी विकपाचे गव्हर्मेंट, हप्ता कलेक्शन करपाचे असले गव्हर्मेंट, जे हप्ता घेता पळय बीच एरियान किंवा ही लायन जी आसा पळय ते हांगा देवानूच दाखयला. निसर्गाचो हो खंयसर तरी अंत हो जाता तो दाखोवन दिलो तरी आतां तरी ह्या सरकाराक जाग येवची की आतां म्हणून कोण भायलेच जास्त अशे एक्सपायर्ड जाले ट्रेजरीन गोंयकारांचेर ही प्रसंग येवपाक जायना. आता जिल्हा पंचायत सांगपाचें म्हटल्यार जिल्हा पंचायत मयम मतदारसंघात 2 येता. ही हांव जो वोटिंग करता ती मयम गांवकर वाडा आनी आमची जी कॅन्डिडेट आसा ती एकदम सुशिक्षीत एक हाय क्वॉलिफायड कॅन्डिडेट आसा. तिचे जवळ जवळ एक्सपिरियन्स आसा टिचींग क्षेत्रांत जे आसा पळय ते 23 ते 24 वर्सांचे आसा आणि त्याच माध्यमांच्यान आमच्या चिफान श्री विजय सरदेसायन ही तिकेट दिल्लेली आसा
आणि जेन्ना पळय आमी डोर टू डोर केले, जवळ 20-22 दीस आमी डोर टू डोर केले, पण लोकांचो आमकां इतको रिस्पॉन्स आसा की खरोखरच तुमी जो फर्स्ट ऑफ ऑल कॅन्डिडेट दिला तो एकदम बरो दिल्लो आसा. जो फ्युचर घडयतलो, जो फ्युचर भुरग्यांचे घडोवंक येता त्याचो एक आधार लागतलो आमकां, आणि त्यांचो जो एक्सपिरियन्स आसा पळय ते आमी ह्या मतदारसंघात त्याचे फूल यूज करून घेतले. फ्रॉम डे वन जेन्ना प्रचार स्टार्ट जालो तेन्ना पासून तुमी अंजुना कॉन्स्टिट्युएन्सीत खूब म्हणजे डोर टू डोर भोंवताली आनी पक्षांनी सांगलेलें हांगा तुमी चड भर दिया म्हणून. कितें दिसता कितकी आघाडी मेळटली अंजुना मतदारसंघात? We are expecting 70% people to come out and to win in big margin. आमच्या शिवोली चे कितलो लोकांचो प्रतिसाद आहा तो पयलोच आमच्या अंजुनाय आहा खूब. आनी the thing is, I didn't concentrate only on in Anjuna. It was corner meetings we were holding in Shioli also. And thank everyone who came from day one till the end for campaigning, who roamed with us, as well as for voting for our candidates. Thank you. मॅडम, लोक म्हणटा कितें अंजुना म्हणटा तुमकां टफ आहा. कांयच टफ ना. 20 सेकंडार यो. Get the work what we have done. आमी कामां कितें केल्या ती पळोवंक जाता. Why should it be tough? Why should it be tough? कामां करून दाखयल्ली आहा. Action speak louder than words. These people, some of them, they don't even know what are their powers, and they talk about building roads and water. They don't know their own powers. What are the powers of Zilla? And they are talking about ministers' powers. स्पेशली कोर्ताली आनी सांकवाळ जिल्हा पंचायतीच्या लोकांक की आयज चलता कितें. आयज आमी सांकवाडे पळयलेले आहा की सगळे इलिगलिटी चालू आहा. आयज डॅमूय आतां कन्वर्ट जाता, स्लोपूय कन्वर्ट जाता, सगळे इलिगलिटी चालू आसा. आनी तशेंच करून कोर्ताली इगोर्जेची भाट कोण विकता, चोरयो चलता, जायते मेगा प्रोजेक्टूय येता. सो लोकांक हें खबर आसा कितें आहा तें. आनी हे फेस्टीव सिजनान जे पळय इलेक्शनूय हाडलां लोकांक एक्चुली हेचेर आनी डॅमेज जाला. कित्याक बिजनस जो पीक सिजन आहा तो बिजनस पळय डॅमेज जाला. आनी BJPचे कॅन्डिडेट जे आसा, सांकवाळ आमी पळयलें अशें की 2-3 कॅन्डिडेट आसा, कोर्ताली असो कॅन्डिडेट आसा BJPचो. सो लोकांक खबर आसा BJP कॅन्डिडेट कोण ते, आनी लोक तांकां घरा धाडपाचें काम ह्या इलेक्शनाक करतले की म्हाका खात्री आसा की सगळ्यांनी आयज व्हडली संख्येन भायर येवप आनी आपल्यागेलें मत मारप. कित्याक हो जो बदल जावपा हो जो बदल फकत आमगे पावरान जाता आनी लोकांगे पावरान जाता. सो सगळे लोकांक लागून मागत हांव की आख्या केडशी लोकांक, कुरमुणी लोकांक, वारकी लोकांक, व्हडले लोकांक, माणाली लोकांक, फुलवा लोकांक, सुराली लोकांक, माजोर्डी लोकांक, बेतालबाती लोकांक, उतोर्डा लोकांक आनी कालाका लोकांक की भायर येय आनी वोट तुमी तुमगे कास्ट कराय. हो चेंज घडून हाडया. लेट अस have this voting this time for accountability. Vote for accountability, vote for progress, vote for honest politics, vote for people who will do development. जे कोण डायलिसिस युनिट हाडले, जे ग्राउंड बांधले, जे वस्त आमी रेन वॉटर हार्वेस्टिंग केले, सोलार पॅनल घाले इगोची, देवळान सोलार पॅनल घाले, भुरग्यांक कॅरियर एड्युकेशन गायडन्स करताय. ह्यो सगळ्यो वस्तू ज्यो कोण हाडटाय ताका आज वोट मारपाची गरज आहा. आनी ह्यो वस्तू गोंयभर आमी म्हाका सदां लोकांमध्ये व्हरपाची गरज आहा. Election gives you a chance to test your organizational skill. टेस्ट करपाक जाता की आमी पळय ऑर्गनायझेशन आमचे ब्लॉक आसा, आमी वाड्यांनी पावता, आमी घरांनी पावता. हाचेर जेन्ना इलेक्शन जातलें, रिजल्ट येतलो, आमी पळोवपाक जाय कोण जिखलो पिड्ड्यार जालो तें न्ही, पळोवपाक जाय की हें पळय आमी 1.5-2 वर्स एक काँग्रेस आमची येता सद्या एक नवे प्रेजिडेंटा अंडर आनी न्यू ऑर्गनायझेशन अंडर बांदून हाडटा आमी. तें आमी गांवांनी पावल्या, घरांनी पावल्या. इट इज अ टेस्ट, इट्स अ सेल्फ टेस्ट, लिटमस टेस्ट म्हणटा पळय तो. येस, डीड वी सक्सीड इन रिचींग आउट टू द पीपल. इतले मुद्दे आसा, ते मुद्दे डीड वी सक्सीड इन टेलिंग द पीपल, कन्विन्सिंग द पीपल. हे मुद्द्यांचेर वोट मारा. सो हो एक टेस्ट आमकां. सर कितें दिसता रिजल्ट कितें आसतलो? सो सिन्स देर इज अ कोड ऑफ कंडक्ट म्हज्यान अशें म्हणपाक जायना, बट म्हाका दिसता बदल येतली. आनी जी इलिगॅलिटी, करप्शन, जे लॉ एंड ऑर्डर फेलियर आसा
ताजेर म्हाका दिसता लोक डिसायड करतले की सरकाराचे सायडीक वोट मारीत जाल्यार म्हणचे आमकां प्रॉब्लेम ना, करप्शन जावं, इलिगॅलिटी जावं, मर्डर जावं, रेप जावं उपकारता, ऑर आमकां हें उपकारना, आमकां बरें लागना, आमच्या भुरग्यांक बरें लागना, हें करप्शन ब्रायबरी आसा तें, सो आमी बदल हाडटले अँड वी वील वोट एगेन्स्ट द गव्हर्मेंट. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत युवा युवती बरोबरच 78 उपलेल्या जाणट्या मेरेन सगळ्या भितर मतदानाची उमळशीक दिसून येयली. सांजे 4 मेरेन 63.59% मतदान जालें. उत्तरेत 65.34 जाल्यार दक्षिणेत 61.78%. कांय जाण झेडपी वेंचणुकेक 2027 विधानसभा वेंचणुकेची रिहर्सल समजतात, तर कांय जाणांच्या कोतान जिल्लो पंचायत वेंचणुकेक स्वताचें म्हत्व आसा. पक्ष पावण्यार पंचायत आनी जिल्लो पंचायत वेंचणूक जावंक फावना अशें मत वेळावेळार गोंयच्या एक्टिविस्टांनी उक्तायले असले तरी दरेका मतदारसंघात आमदार वा मंत्री जातीन मतदानाचेर लक्ष दवरून आसले. ज्यो जाहीर सभा जाल्यो आनी जो घराघरात वा तिठो कॉर्नराचेर बसका जाल्यो त्यो उमेदवारांनी गळ्यांत पक्षाच्यो शाली घालूनच. एकूण वातावरण कशें आसलें तें मतदारांच्या रिएक्शनांतल्यान दिसून येयलें. कशें जालें गोंयभर मतदान, चला पळोवया. सानिका संजय कोटंबीकर. हांवें आयज हांगा फर्स्ट टायम वोट केला आनी म्हाका एक खूब रिस्पॉन्सिबल सिटीजन कशें दिसता आनी ह्यान फुडें केन्नाय वोटींग आसतली तेन्ना हांव सदांच वोटींग करपाक पयलें आसतलें. म्हाजें नांव आसा कौशल करो. आयज जिल्ला पंचायतीचा फर्स्ट टायम म्हाजें वोट आसा तें म्हाका वोट करून बरें दिसलें आनी हांव म्हाजें न्यू हे फर्स्ट टायम फुडलो आतां जिम्मेदार नागरीक कसो वचतलो आनी ताका फुडें सपोर्ट करतलो. येवकार तुमकां. आयज झेडपीचें मतदान चालू जाल्लें आसा. सकाळच्या 8 वरांचेर लोक भायर सरला वोटींग करपाक. तुमी पळयता की आतांच्या 11:30 पावणे 12च्या वरार टील नाव आतां 13 ते 14% वोटींग जाल्ली आसा. लोक हे येत आसा. सांज पर्यंत हे लोकांचो प्रतिसाद वाडटलो अशें आमकां दिसता. तशेंच की जाणटेय लोक हे वोटींग करपाक येयल्ले आसा. बस्तोडा हांगासर पळयता आसतलें की वोटींग आसा जी भरपूर कमी प्रमाणान आमकां दिसता आनी आमच्या पर्रा हांगासर सुकूर कॉन्स्टिट्युन्सी लागता थंयसर प्रतिसाद भरपूर लागला. प्रायमा खातीर रेणुका ताळगांवकर. पांय दोनी मातशें आहा तेजे मार बसला पांय लावपाक मेळना तरी वोटींग करपाक येता. काम केलें. दिसता की आमी आतां तांकां मतां घातली ती आतां वेस्ट जावंक जायना. बरी तेंच्यांनी कामां बी करूंक जाय आमची. तुका कितें दिसता? डेवलपमेंट करूंक जाय, रस्ते बीन सारके करूंक जाय, जॉब दिवंक जाय. ना पयलीं घाली हय पयलीं आमी आतां मातशें घाबरप जालें. पयलीं घातली वोटींग केलें? ओके. कितें अपेक्षा धरता तुमी आतां वोटींग बी करता न्ही ते आमदार म्हणजे झेडपी कडल्यान कितें अपेक्षा धरता? कामां सुटी दिल्या आयज अजून पर्यंत ताका डिक्लेअर करूंक ना म्हणून आमी आतां वोटींग करून पासले अशें ऑफिसाक वयतले अशें दिवंक जाय आसलें तेंच्यांनी गव्हर्मेंटाक दिल्या त्या प्रमाणे अशें प्रायवेटाकय दिवपाक जाय आसलें कित्याक वोटींग करपाक लोक पावचे ना न्हय. आमी लागींच आसले म्हणून आमी पावोंक शकले हांगासर
पण कंपल्सरी जर दिल्ले जाल्यार बरें. दिवपूच जाय इवन हाफ डे तरी दिवपाक. रायट डिनाय केल्ल्या भशेन जालो न्ही तो. येस सारकें सर. ओके ओके ओके. दोनूय मतदारसंघात मोरजी आणि धारगळ मतदारसंघाच्या बाबतीत सांगत जाल्यार टोटली आमकां म्हणजे लोकांक बदल जाय. विद्यमान स्थितीन जी सरकार आसा किंवा जी परिस्थिती आसा स्पेशली पेडणे तालुक्यांत त्या परिस्थितीच्या संदर्भात लोक आपलो जी घुसमट आसा ती मताच्या रुपात व्यक्त करतली अशी आशा आसा. सगळीकडे विद्यमान सरकाराच्या विरोधात रोष आसा. जे सुद्दां कारभार चल्ला किंवा जो दैनंदिन जिवनात सर्वसामान्य लोकांक जे त्रास जातात ते त्रास जे सहन करतात त्याचो पडसाद ह्या फावटीच्या झेडपी इलेक्शनाक उमटतलो. आणि म्हाका दिसता की लोक बदल सोदतात आणि तो बदल ह्या फावटी मतांच्या रुपान लोक सरकाराक सांगतले. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेत कुर्टी फोंडेच्या मतदार केंद्रार एकाच नांवान 2 खेपे मतदान जालें. आपल्या नांवान म्हाज्या आदीं कोणी तरी मतदान केलां दिलीप भोमकारान मिडियाक सांगलें. हें तेणें प्रिसायडींग ऑफिसराकूय सांगलेलें. प्रिसायडींग ऑफिसरान कितें भुमिका घेतली तेंवूय तितलेंच म्हत्वाचें. कुर्टी फोंडेचो दिलीप भोमकार म्हणटा, हांव म्हाजें मत मारपाक गेल्लो तेन्ना कळ्ळें म्हाज्या नांवार दुसरोच कोण मत मारून गेला. हांवें प्रिसायडींग ऑफिसराक सांगलें. तेणें म्हाका पेपर दिलो आनी परत मत मारपाक सांगलें. प्रिसायडींग ऑफिसराच्या कोंतान प्रश्न थंयच सोंपलो. पूण दिलीप बुचकळ्यात पडला. एकाच नांवान 2 खेपे मतां हो प्रकार कितें? वॉर्ड नंबर 12 हांव वोटींग करपाक येयल्लो आनी म्हाजो जेन्ना नंबर भितर सरलो तेन्ना हांवें म्हागेलो नंबर सांगलो जाल्यार थंय पळय जाल्यार ऑलरेडी कोणी एकट्यान वोटींग करून गेल्लो आहा. वॉर्ड नंबर 12 म्हागेलो नंबर आहा त्या हेजेर. तेंच्यांनी आतां कितें तेंचें खबर ना. मागीर तेंच्या थंय ऑफिसर आहा तेणी म्हाका एक बॅलेट दिलें सेपरेट एनवलपाक. इट इज कॉल कितें तरी म्हणटा ताका. तेणें तें दिलें. हांवें तें पोस्टल टायप आहा पोस्टल केलें. म्हणजे म्हागेलें आतां त्या नंबराचेर 2 वोटींग जाल्ले भशेन जालें. हय गोवोरमेंटान चल्लां कितें? गोवोरमेंटान हें आतां इलेक्शन करता तुमी. इलेक्शन करपाक हें केलां जाल्यार हें चलता कितें? तुजो कितलो सिरियल नंबर कितलो आशिल्लो? म्हागेलो सिरियल नंबर आसलेलो 685 आसलेलो. ऑलरेडी मारून गेलो. ऑलरेडी कोण मारून गेलो. मारून गेल्या उपरांत तेंच्यांनी परत म्हाका पोस्टल बॅलेट दिलें. इट इज कॉल्ड कितें तर तेंचे एक शब्द आहा म्हाका ते आतां लक्षांत येना. तेणी सांगलें म्हाका. आतां प्रिसायडींग ऑफिसर आशिल्लो ताणें कितें सांगलें मागीर? प्रिसायडींग ऑफिसर म्हणपा लागलो ते तशें जाता म्हणपा लागलो. ते व्हडले इश्यू न्ही म्हणपा लागलो. जाल्यार जाता जाल्यार ती एकाच नंबराचेर 2 वोटींग जाता. तशें जालें. हांव तेंच ताका दिसारलें ना. हांवें मागीर परत पोस्टल तेणी ते कितें तरी कितें शब्द घेतलो तो पोस्टल दिलो तेणें म्हाका. हांवें पोस्टल बॅलेट केलें ना न्ही. म्हणल्यार म्हाजे हेचेर 2 वोटींग जाले भशेन जालें. म्हागेलें एक पोस्टल जालें आनी दुसरें तेणी ऑलरेडी कोण करून गेल्लो भशेन जालें. सीट खंयचो हो तुजो? कुट्टी कुट्टी 3 झेडपी कुट्टी 3 वॉर्ड हितून पार्ट नंबर 12. पर्सन विथ डिसेबिलिटी ह्या गटांतल्या मतदारांक मतदाना वेळार गरजेच्यो सुविधा मेळ्ळ्यो नात. वेंचणूक आयोगाची ही वृत्ती आवडोंक ना अशा उतरांनी मतदारांनी खर प्रतिक्रिया उक्तायल्या. पर्पल फेस्ताक सरकार 18 कोटी मोडटा पूण वेंचणुकांनी अपंगांक मुळाव्यो सुविधा मेळनात ही विसंगती खटकपा सारकीच. दिव्यांग, ज्येष्ठ नागरिक, दिश्टी दोष असलेल्यो तशेंच शारिरीक अपंगूळ व्यक्ती, हालचाल करपाक असमर्थ असलेल्या मतदारांक कसल्यो सुविधा दिवच्यो तेच्यो गायडलायन्स इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान दिल्यात. तेंचे मजतीक कोणाक घेवचे, दिश्ट नासलेल्यांक आनी आयकपाक येना अशा लोकांक सहजतेन मतदान करपाक मेळचें हे खातीर ऑफिसरांक स्पेशल ट्रेनिंग, खास सुविधा, खास साधन सामुग्री अश्यो गजाली सांगल्यात. गोंयांत त्यो खरसाणेन फॉलो केल्ल्याचे दिश्टी पडले ना. कांय कडेन उमेदवारांचे कार्यकर्ते जाणट्यांक आपले गाडयेनी उखलून हाडटना दिश्टी पडले. दिव्यांगांक घरच्यांनीच मतदान केंद्राचेर हाडले. पळयात अश्योच कांय देखी. फुलाणी कशी दिसता? आसा बरें दिसता. हांव म्हाजें वोट कास्ट करपाक येयला हांगासर 448 करगांव बुटींग आनी सो म्हाका हांगासर तेंच्यांनी कोणी आजून म्हणजे गाडी धाडूंक ना. ही म्हज्या भावाची गाडी. हांव भावाच्या गाडयेन येयला आनी हांव डॅडी कडेन येयला. सो पर्सन विथ डिसेबिलिटी तेंच्यांनी कोणी फॅसिलिटीज करूंक ना. सो करपाक जाय आशिल्लें. करपाक जाय आसलें. सो म्हाका ते तेंचे बरें दिसोंक ना. ओके नो प्रॉब्लम. आनी हांवें कोणाक कॅन्डिडेटाक हांवें वोट केला न्हू. सो ते कॅन्डिडेटाक हांव
रिक्वेस्ट करता की आमचे सगळ्यांचे रिक्वेस्ट आसा की तेणी आमकां सगळ्यांक हेल्प करचे फॉर द बेटरमेंट ऑफ दीस कोरगांव प्लेस अँड बेटरमेंट ऑफ द पीपल. आता तुम्ही वोट केला, हांगा तुमकां व्हीलचेअर बी प्रोवायड काय केल्ली ना? व्हीलचेअर बी दिल्ली ना? पूण आसा हांगा? तुमचे वय किती सध्या? 78. भक्त भाविकांक धर्मीक सण आणि उत्सव जसे महत्वाचे तसेच भारतात दरेका वेंचणुकेंतलो मतदानाचो दीस महत्वाचो. लोकशायेंतलो व्हडलो उत्सव म्हणूं येता. ह्या उत्सवात दरेकल्याच्या व्यक्तिमत्वाक म्हत्व आसलेल्यान ह्या उत्सवाची खोशी वांटून घेवपाचो वेगळे क्षमतेच्या मनशांक, दिश्ट नाशिल्ल्यांक आनी अपंगुळांक तितलोच हक्क. पूण राज्य वेंचणूक आयोगान हे वेंचणुकेंत हो हक्क दिल्ल्याचें दिसलें ना. इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान गंभीर दखल घेवची पडटली. मतदारांची माहिती खातीर आमी सांगतात दिव्यांग, ज्येष्ठ नागरीक, दिश्टीदोष, शारिरीक अपंगत्व असलेल्या व्यक्तींचे हक्क आणि त्यांच्यो सुविधा. पुढे तुमचे नाव कितें? खंयच्यान येयला तुमी हय आज तुम्ही आता मतदान करपाक येयलात की आता वय बी जाल्लें कितें सांगूंक सोदतात तुमी? आता आमचे वय जाले न्हू, जे कोण येता न्हू ताका निवडून काडप. बडामळ किल्लापाल गोंयच्या मुक्तीझुजारांचें एक संकेत स्थळ आसलें जें आयज निमाणो श्वास घेवपाक लागला. पुर्तुगीजांच्या विरोधात बंड करपी मुक्तीझुजारांचें हे केंद्रस्थळ स्मारक म्हणून सांबाळात. त्या वेळार भुरगे आसलेले पूण प्रत्यक्ष दोळ्यांनी झुजाऱ्यांच्यो कारवायो पळयल्ले आयचे मुक्ती मोगी मागतात. पळयात स्पेशल स्टोरी. चला तर वडामळच्या देशप्रेमी बरोबर आमी नॉस्टॅल्जिक जावया. मुक्ती झुजारी जंय भूमिगत रावन पोर्तुगीजांक आव्हान दिताले ती सुवात पळयतले जाल्यार आदी पांयवाट माड्डयत अशे तरेन प्रवास करचो पडटा. थंय पावले म्हण रोखडीच ती सुवात पळोवपाक मेळना. सरपा पासून राखण मेळत सुक्या पानांतल्यान सादुरतायेन पावलां उबारची पडटा. हेच ते आमच्या झुजाऱ्यांचे संकेत स्थळ. आता उरल्यात सुक्यो वण्टी. पूण ह्याच वण्टी भितर लिपला गोंय मुक्ती झुजाचो इतिहास. ह्या वण्टींनी पळयल्यात गोंयचे वीर. झुजाऱ्यांक गांवांतल्यान मजत पावोवपी एका वीरा बद्दल सांगता महादेव सावंत देसाय. पयलीं पोर्तुगीज टायमार सुद्दां म्हाका खबर आहा आनी तांकां हांवें पळयल्या. पोर्तुगीजांक सादारण पळयलें हांवें तेन्ना ल्हान हांव कितें. तो पर्यंत आमचे दादोबट आमच्या गांवां येतालो. आमचे सगळी कितें जें भटपण कितें आसलें तोच करतालो आनी तो आमचे कडेन उलयतालो आनी बरें करून आमचे कडेन चलतालो हांगा सगळे गांवांक. तेन्ना आयज आमी इतलीं वर्सां हांगा येवन वचून कितें तेजी देवाची मुर्ती आहा ती आमी केन्ना येवन ताका हें करतात. हांगा वडापणये बीन आमी सगळी बायलो बीन येवन सगळी काम करतात, देवस्थान करतात. तेन्ना तेजे मार्फत हांगा कितें जावचें, गव्हर्मेंटान तेजेर कितें एक्शन घेवन तेजें कितें करचें आनी तो हांगाच येवन रावतालो आनी सगळी कितें वेव्हार आहा कितें आज तितलो हांगसरल्यान तो पोर्तुगेज टायमार करतालो हांगाच हेच हितून. आनी तेन्नाच पोर्तुगेज खंयच तांकां भोंव दिना आसलेले. तेन्ना ही सगळ्या वयचे वटच्यान सगळे पांयवाट आसले, रस्ते कांयच नासले कितें. तेन्ना हांगा रावन तांकां तो सगळे वेव्हार करचो पडलो. जंगल एरिया न्हू. खंय वयताले ते? हांगसरल्यान म्हळ्यार खंय सावड्डे वचपा जाल्यार सावड्ड्या, हे वटच्यान खंयचे कडेन मोले वचपा जाल्यार मोळ्या, खंय वचपाचें इकडेन सगळे वयताले ते चलतच भोंवपाचे सगळे. तेन्ना रस्तो हांगा आमी खंयच ना आनी आमचे जाणटेले सुद्दां जे आसले पळय न्हू ते वाटेनच चलत वचपाचे. ही पोर्तुगीजा वचून लिपपाची एक जागा आसलेलो एक तेंचो. त्या खातीर सगळे तेगेले हांगा आसले. म्हणजे आमी गव्हर्मेंटा कडेन इतलें मागता की सद्या आयज तेजे कितें तरी फॅमिली आसा हांगा तेन्ना तेजे घराडेन वचपाक कितें तरी एक रस्तो करपाचो आनी हें सगळें हांगा निवळ करून तेजी कितें तरी एक समाज हांगा कितें दवरपाची यादीक. आनी फुडली आमची जी पिळगी सुद्दां आहा पळय न्हू फुडली ते पिळगेक सुद्दां आमकां फाल्यां बऱ्या पडटलें. ना जालें जायते जाल्यार हें सगळें अशेंच पेड्ड्यार जावन वयतलें. म्हणजे तेजे नांवा खातीर हांगा कितें तरी करून दवरपाचें. दादा भटाच्या नांवासाठी कितें तरी करून दवरपाचें अशें आमचें सगळ्यांचें हें आसा. दुःखाची गजाल म्हटल्यार ज्यांच्यांनी स्वताचो जीव धोक्यात घालून फुडले पिळगे खातीर गोंय आनी गोंयकारपण राखून दवरलें ती सुवात आयज व्हेंटिलेटरार आसा.
बायला हरशी पुराणांतले सावित्रीचो पदर धरून घोवाक वांटोवपाचे हेतान वडाक भोंवताडे मारतात. थंय आयज थळावी बायलां हांगा येवन वडा पुनव मनयतात. देखदिणी गजाल. कांय थळावे 15 ऑगस्ट 19 डिसेंबराक तिरंगो लावन तेन्नाच्या मुक्ती झुजाऱ्यांच्यो यादी जागयतात. त्यांच्या आत्म्याक शांती मेळची म्हण प्रार्थना करतात. थळावी ग्रामसंस्था कितें करता, थळावो आमदार कितें करता, सरकार कितें करता? आमी वर्सां वर्स जे स्वतंत्राचे दीस जे आसता पळय ते आमी हांगा येवन सद्दां तेंच्या आत्म्याक फ्रिडम फायटर जे आसता पळय तेंच्या आत्म्याक एक शांती मेळपा जाय म्हण आमी अशे झेंडे लायता, पांय पडटा आनी आमी वयता. त्या आमी वर्सां वर्स हांगा 19 डिसेंबर, 15 ऑगस्ट, 26 जानेवारी आमी दिता हांगा. कितें म्हत्व आहा, कित्याक लागून येता तुमी? हितून म्हत्व अशें आसा की जो हो जागो जो आसा पळय तो आमगेलो स्वतंत्र सैनीक दादा भट सहकारी हो तेगेलो जागो. आनी हांगच्यान आमगेले पुर्वजन जाणटेले आमगेले म्हणटाले कितें हें तेंगेलें लिप्पाचो जागो म्हणून. आनी पत्र वेव्हार बी सगळें हांगच्यान जातालो. स्वतंत्र सैनिकाचो पत्र वेव्हार हांगच्यान जातालो. आनी हांगा दादबोट जो आसा तो इलो चिकलेडे आसलेलो आनी तेगेलें ज्ञान घेवपाक लागून हो जागो तेणी रिजर्व केलेलो आसलेलो, सांबाळून दवरलेलो. मिटींग कर आसलो कितें ताका हांवें हाडून दाखयलें हांगा ते देवाची मुर्ती आहा ती कितें ती तो करया म्हणूं लागलो. पण आजुनूय तेजेर कांयच हें ना, पळयलो गेलो कितें. तसोच गणेश बाबा आमचे MLA आहा कितें ताकाय सांगलें, तेणी करया म्हणून सांगलें आनी कांयच ना. आनी जी जमीन जी आहा ती पंचायती मार्फत आहा. आमी हांगा ग्रावंड करता कितें करता आमकां खेळपाक दिना. कोण एक दुसरी कोण एक पार्टी आपल्या जमीन म्हणटा आनी तो आमकां कांयच करपाक दिना, हांगा खेळपाकच मेळना. आनी आयज आमचो हांगचो स्थानीक आमदार जो आसा पळय गोंयचो सभापती तो जें तेणी मुळावी शिक्षण जें घेतलेलें पळय तें हेच धर्मना भितर सरून तेणी शिक्षण घेतलें आसा. म्हणजे आयज जो आमगे गोंयचो सभापती आसा पळय तेणी बी हितून लक्ष घालून हें बरी आमगेली डिसेंट हें बांदून दिवचें आमकां अशें हांव आमदाराडीन रिक्वेस्ट करून म्हणजे नेमकें तुमकां हांगा कितें मेमोरियल स्मारक म्हणून जाय काय? हांगा स्मारक म्हणून बांदून दिवचें. एक तेजे इतिहासा एक आमगे स्वतंत्र सैनिकाची यादी खातीर स्वतंत्र सैनिकाच्या यादी खातीर हांव एक गोंयच्या आमगे स्थानीक आमदाराकूय रिक्वेस्ट करता हांगा बांदून दिवचें आमकां. देशप्रेमाच्यो घोशणा सगळेच दितात, वंदे मातरम सगळेच म्हणटात, पण मुक्ती झुजाऱ्यांनी जंय लिपून पोर्तुगीजांच्या विरोधात बेत रचले आणि ते चालीक लायले त्यो सुवातो भग्न अवस्थेत दवरप्यांक खरे देशभक्त कशे म्हणप हो एक प्रश्नच. आता हेच पळयात, त्या वेळार झुजाऱ्यांक गांवा कडल्यान दादा भट सहकारी हो गांवचो पुरेत भोव मजत करतालो. ही सुवातूय तेचीच. मुक्ती झुजात दादा भटान आपलो पुतय वगडायलो. आयज त्या दादा भटाक सगळेच लोकप्रतिनिधी विसरल्यात. त्याच्या घराकडेन वचपाक सादो रस्तोय दिवपाक शकले नात. थळावे तशी खंत उक्ता येतात. दादा भटाचे बलिदान आणि झुजाऱ्यांचे योगदान यादीत उरपाक हे स्मारक लोकां मुखार हाडात, सांबाळून दवरात, इतलेच तर ते मागतात. आजूय इतिहास हांव थोडोसो सांगूंक शकता की दादा भट सहकारी जो आसलो पळय तो ह्या वाठारांत सगळ्या भटपण करपाक तो येतालो. म्हाजी बुद्धी सुद्दां तो आमगेर येयल्या भटपण करपाक. आनी तेजे तोंडाच्यान सुद्दां हांवें आयकलेलें आसा की तेगेलो चलो जो आसा पळय तो कालींचे दोंगरार पुर्तुगीजांनी गनांचे ताका शूट केलेलो तेगे चेड्याक. अशें म्हणून तो स्वता म्हाका सांगलें तेणी. ही बुकाचेर बरयलेली गोश्ट न्हू, ही स्वता तेजे कडेन आयकल्ली गोश्ट आहा. तेगे चेड्याक स्वतंत्र सैनिक तेगे स्वतंत्र सैनीक हय ते कालींचे दोंगरार ताका मारलेलो. आतां घर कितें आसा? घर आसा, तेगे नातू बी आसा, पूण तेगे घराडेन सायकलीन वचपाची वाट ना. तेगे घराडेन वयतना दुख्ख जाता. प्रत्येक लोकां घराडेन हॉटमिक्साचे रस्ते, प्रत्येक आमदारा घराडेन हॉटमिक्सा रस्ते, पूण तेगे घराडेन सायकलीन वचपाची वाट ना. अशी परिस्थिती जालेली आहा गोंयांत. सो तुमी सरकारान इतलीच मागणी करूंक सोदता की जाता तितली बेगीन हें जें सगळें जनावरां लिपपाची जी झुडपां जालेली आसा ती निवळ करचें, स्मारक बांदचें आनी तेगे घराडेन वचपाची एक रस्तो म्हणून साद्य करून दिवचो. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. वॉट्सॅप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.